काल राती एक दुख्खद घटना घडली. अल्डोणेचो क्लेरन्स डिसोजा 42 वर्सांचो मनीस काल भायर पडलो. ताका मरण येवपाचें कारणूय तशेंच शॉकिंग आशिल्लें. क्लेरन्स हो एक प्रोफेशनल अंडर वॉटर डायव्हर आनी तो एक अशेंच धोकादायक अशें काम करतालो आनी ताचें काम आशिल्लें बोटीच्या पोंदां क्लीन करप. जे बोटीचे जे पोंदची जी एरिया आसा ती उदकान वचून क्लीन करप. सो काल ताणें तो अशें प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्ट घेतालो बोटीची बॉटम्स क्लीन करपाची. आनी अशेंच ताणें काल डेल्टीन जॅक ही कझिनो बोट आसा ताजे पोंदची भाग क्लीन करपा खातीर तो काल गेल्लो. ताणें सगळे नेसेसरी प्रिकॉशन्स घेतली अशी कंपनीची जे ऑफिसर्स आसा ते म्हणटात. आनी ताणें कंपनीची चॅकलिस्ट सायन केली आनी तो बोटीच्या पोंदां गेलो. तांचो जो स्टँडर्ड प्रोसिजर आसा त्या प्रमाणे ताचो एक असिस्टंट जे हेल्पर आशिल्लो तो वयर रावून कॉन्स्टंटली ताच्यान आसतालो. प्रत्येक 15 मिनटांनी तो जो राजू म्हणजे तो रोप आसा त्या रोप घेवन तो सकयल देंवला. तो रोप तो ओडून पळयतालो आनी जेन्ना ताका रिस्पॉन्स येता तेन्ना तो वयर रावतालो. सो एवरी 15 मिनिट्स तो रोप ओडून तो पळयतालो आनी अशें करून ताणें 4 फावटी रोप ओडून पळयलो तेन्ना ताका ताणें रिस्पॉन्ड केलो. सो अशें चलिल्लें. 5वे फावटी जेन्ना ताणें रोप ओडलो तेन्ना क्लेरन्साचो कांयच रिस्पॉन्स आयलो ना. तेन्ना ताका ताजो हेल्पर आसा ताका तेन्ना डावट मारलो. तांणी सरळ राजो वयर ओडलो आनी ताका वयर काडलो. तेन्ना तो कंप्लिटली अनकॉन्शियस आशिल्लो. ताका त्या अनकॉन्शियस कंडिशना भितर इमिजिएटली कांपाल क्लिनिकान व्हेलें आनी कांपाल क्लिनिकान ताका ब्रॉड डेड म्हूण डिक्लेअर केलें. तशें ताका परत GMCन व्हेलें आनी थंय कॅज्युअलिटी डिपार्टमेंटान ताका ब्रॉड डेड म्हणून डिक्लेअर केलें. काल राती ही 10 वरांचेर ही गोश्ट घडली. ही अत्यंत दुर्दैवी अशी गोश्ट आसा आनी ही एक गोश्ट हातूंतल्यान कळटा हें जें इन्फॉर्मेशन प्रोवायड केलां तें पुलिसांच्या रिपोर्टांतल्यान तांणी कंपनीन जेन्ना कितें इन्फॉर्मेशन दिलां ऑफिसरांनी त्या प्रमाणे तांणी हें सांगलां. आतां एक्चुअल कितें तें खरें म्हणजे इन्वेस्टिगेट जावपाक जाय आनी कोणाची हातीं भितर घाळपणां आसलें काय कितें हें जर पळयत रिपोर्ट जाल्यार अशें दिसता की क्लेरन्स अंडर वॉटर 1 hour 15 minutes आशिल्लो. 1.25 वर तो बोटीच्या पोंदां आशिल्लो असो अर्थ जालो. आतां इतले वेळ रावपा खातीर तशें सेफ्टी मेजर्स आसा आनी अशे तरेचें घातक काम डेंजरस काम करतना ताका आनी खंय सेफ्टी मेजर्स घेतिल्ले आसा काय कितें हो प्रस्न ह्या इन्सिडंटा खातीर तयार जाता.